हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल लेट्स रॉक विथ दीपा देसाय. आयज आमी पिकनिकेक वचपा खातीर भायर सरल्यात. पिकनीक हो शब्द आयकना फुडें भुरगेपणाच्यो सगळी यादी दोळ्या मुखार येवन रावतात. पिकनीक म्हणून आयकतगीर आमी कशीं भुरगेपणाक सामकी एक्सायटेड जावन तयारी करतालीं पयले दिसाक सगळीं. आनीक दुसऱ्या दिसा सक्काळ फुडें उठोन आमी बॅग पॅक करून टिफीन पॅक करून आमी भायर सरतालीं. तशींच आमी आतांय बीन आमी पयले दिसाक सगळी तयारी करून सक्काळीं फांतोडेर उठोन पिकनिकेची बॅग पॅक करून टिफीन पॅक करून आयज आमी भायर सरले कडेन आसा. सगल्यांनी आपल्या आपल्या तरान वेगळे वेगळे डीश करून हाडल्यात. आनीक आतां आमी पिकनिकेक जी वयतलीं बारीक ही आमची ट्रीप आसा. आनीक सगळीं आमी देवळांनी वयतलीं, मार्दोळ वयतलीं, मंगेशी वयतलीं, मागीर बालाजी मंदीर वयतलीं, मागीर आमी कंपालार आमी जेवपा खातीर आमी थंय स्टॉप घेतली. आनीक मुखार मागीर आमी दोनापाल वयतलीं आनी बिर्ला टेंपल हें पळोवन आमी सगळीं घरा कडेन वयतलीं. ही आसली आमची पिकनिकेची तयारी. आनीक आतां तुमी मुखार पळयात आमी कशे तरेन पिकनिकेक मजा केल्या ती. आनी आमचो हो चॅनल लायक करात, सबस्क्रायब करात. आनीक चला तर आतां आमी पळोवया आमचो पिकनिकेचो मुखाल्लो प्रवास. बादल है मदहोश है ये नजर है ना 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 नजर के सामने जिगर के पास नजर के सामने जिगर के पास वो तुम हॅलो फ्रेंड्स, आयज आमी टुराक भायर सरल्या पिकनिकेक. आनी आयज आमी पळय हांगा माळशेच्या देवळांक गेले कडेन आसा. पळया
आतां आमी माड्डोळा पावल्यात श्री म्हाळसा देवीच्या देवळांत आनी आतां आमी हांगसर फुलां घेतलीं. ओंवळां आसलेलीं, शेवत्यांची फातयो आसल्यो आनी खूब तरांची फातयो आसल्यो. आमच्या बायलांनी थोडीं ओंवळां घेतलीं. 100 रुपया 3 माळी आसल्यो आनीक 40 रुपयांक एक शेवत्यांची फाती. अशे तरेन आमी सगल्यांनी फातयो घेतल्यो, कोणें ओंवळांची माळ घेतली आनी आतां आमी दर्शना खातीर भितर वयतात. आनीक आतां पळोवया आमी दर्शन घेतलें. आनीक हांगसर देवळांनी कॅमेरा हे देवळांक व्हरपाक मेळना म्हणून आमी भितरले अशे व्हिडियो काडपाक शकली ना. आनी चला तर आतां आमी मुखार पळोवया. आतां आमी सगल्या देवळांचें दर्शन घेतले कडेन आसा. आमी श्री म्हाळसा देवीचें दर्शन घेतलें, मागीर आमी मंगेशी गेलीं, मागीर बालाजी मंदीर गेलीं. आनीक आमी चडशे अशे व्हिडियो काडले ना, कारण व्हिडियो काडलो म्हणटगीर अशे सगळे व्हिडियोचे हितून उरता आनी टायम स्पेंड करपाक मेळना फ्रेंड्सां कडेन. म्हणून आमी मातशे जितलो टायम मेळ्ळो तितलेच व्हिडियो काडल्यात आनी फोटो काडले आमी चडशे. आनीक तुमचे मुखार आमी हे सगळे व्हिडियो घातल्या तुमकां पळोवपा खातीर आमचे सगळे गांवचे फ्रेंड्सां बरोबर. आनीक आमचे बरोबर आमची भुरगींय आसलीं आनी तेणीय खूब मजा केली आनी तांकांय खूब बरें दिसलें सकाळ फुडें देवळांचें दर्शन घेवन आनी सगल्यांचें मन प्रसन्न जालें. आनी आतां आमी कंपालार जेवपा खातीर हांगा गाडी स्टॉप केले कडेन आसा. आतां आमी सगळीं हांगा गार्डनांत मातशें एन्जॉय करतलीं, टायमपास करतलीं, बसतलीं, जेवतलीं आनीक मुखार मागीर आमी दोनापाल वयतलीं आनी मागीर बिर्ला हें कृष्णाच्या देवळांक वयतलीं. आनीक हांव एक स्पेशल अशें सांगपाक सोदतां की आमचीं खुबशीं बायलां येवपाक पावलीं ना आनीक आमच्या गांवांक घरचे तेंचें पांचपर्तन जाल्ले कारणान तांकां येवपाक फावलें ना. आनीक थोड्यांची कोणाची तरी फुलां आसा म्हणटकीर तीं फुलांक गेले कडेन आसा, ताका लागून थोडीं पावलीं ना. आनीक अशे तरेन आमचीं खुबशीं बायलां येवपाक पावलीं ना आनी हांव तांकां सांगपाक सोदतां स्पेशली की तुमच्या खातीर परत एकदां आमी ट्रीप दवरितलीं, म्हणटकीर तुमी कांय टेंशन घेयनाकात. आनीक आमी परत एकदां या स्पेशल तुमचे खातीर. आनी आतां पळोवया आमचो हो मुखाल्लो प्रवास. पिकनीक खंय अशें बारीक टूर ट्रीप करपाक अशी वयाची हें लागना. आपल्या मनाक अशें दिसता आनी सगळे चार चौगां मदीं खूश रावपाचें अशें मनशाक तर दिसलें जाल्यार सगळ्यांनी मेळून अशी एक बारीक पिकनीक काडूं येता.
आणि आपल्या गांवच्या भयणां बरोबर गांवच्या सगळ्या भुरग्यांक घेवन अशी बारीकशी पिकनीक काडपाक जाय आणि आमी वर्सान वर्स ही पिकनीक काडटात. आमकां खूब 18 वर्सां जालीं आमी अशी सगळीं बायलां मेळोन पिकनीक घेवन येतात आणि आमी खूब कडेन वचून येयले कडेन आसा. पयली पिकनिकेक आमी पालोलेम गेल्लीं, मागीर कलंगूट गेल्लीं, मागीर आगोंद गेल्या. अशें खूब कडेन आमी गेल्लीं आसा. कोल्हापूर एकदां गेलीं आमी. मागीर अशे 2 दीस रावपाची ट्रीप केल्या आमी. मागीर मुर्डेश्वर गेल्यात. अशें करून आमी खुबश्यो ट्रिपी केल्यात आमची गांवची बायलां मेळोन आमी. आनी इतली बरी इतली मजा आमची बायलां बरोबर येता. आनीक वर्सा एकदां आमचे सगळे स्ट्रेस फ्री आमी जाता आनी खूब अशें रिलॅक्स फील जाता. सगळीं आमी मेळोन हांसून खेळोन मजा करतात तेन्ना. आनीक आतां आमी कंपालार आसा आनीक मातशी जेवण बीन आतां आमी बसले कडेन आसा सगळीं. कोणें डान्स केलो, कोणें अशी कॉमेडी केली आनी सगळीं आमी आतां हांगा सगळीं रिलॅक्स बसले कडेन आसा. फुल ना मूर्ती ना तिथं दिसना ना वताच्यो दिसना गोय. बरी उभी रावल्या. आज आमी आयतारा 1 तारखेक शेळवणच्यान पिकनिकेक भायर सरल्या. आमची पिकनीक काही ठिकाणी आतां गेल्या. 4-5 देवळांनी आमी वचून दर्शन घेतले, पोळे घेतले, मंगेशी घेतले आणि आमी आतां दोनापाल येयल्ली आसा. दोनापाल मिरामार येयल्ली आसा. आमी हांगा आमचे वनभोजन केलें आसा. सगळ्यांनी प्रत्येकानी बरे बरे डीश हाडलेले ते आमी सगळ्यांनी एन्जॉय करून बरे बरे डीश खाले आणि आमी मजा लुटली आणि आमी खूब मजा केली. पिकनीक आसची तर अशी आसची ती बी आमकां दिवपा बायन मातशें मुखार सरून गाडी बिडी सारून एकाच दिसा भितर ती पिकनीक केली. ते आदी एक आमी पिकनिकी ते पयलीं प्लॅनिंग करताली खंय वचपाची ते आमचें आतां ठरलें आणि आमी आतां पिकनीक घेवन येयली. शेळवणच्यान आमी आतां भायर सरल्या. ती आमी 3 कडेन देवळांनी गेली आणि देवळांनी आमी बरे भशेन दर्शन घेतलें आणि आमकां दर्शन देवाचें एकदम बरें मेळ्ळें. सगळीं जाणां खूश जालीं दर्शन घेवन आणि आमी आतां मिरामार येयले कडेन आसा. मिरामार आमी सगळ्यांनी आमचें जेवण वनभोजन आमी बरे पद्दतीन नुसार पार पाडलें आणि बरी आमी मजा लुटली आणि बरी आमी मजा केली. पिकनीक म्हटल्यार कितें आसा, एक केन्ना येवचें, बरी अशी करची, बरी उमेद हाडची, सगळ्यां मदीं एन्जॉय जायची, एकाच पिकनीक म्हणटात. म्हणून म्हाका खूब बरें दिसता की आमी ही पिकनीक खंय तरी हांगा हाडली आणि आमी एन्जॉय केलें. हे म्हाका सांगूंक तुमकां खूब बरें दिसता. हे म्हाजें बेस्ट जाली पिकनीक. अश्योच पिकनिक्यो खूब करच्यो आनी दिपबाये अशी करपाक पिकनिकी करपाक आरोग्य दिवं. पिकनिक येवन म्हाका इतलें बरें दिसलें. देवळां आमी भोंवली, आमी बरी मजा. लास्ट इतल्या वेळान कळ्ळें आमची विश्वासा पयली फ्रेंड म्हणून. हे पळय, हे आमचे अक्षदा बाय, हे नमिता बाय, हे गीता बाय, हे आशा बाय आनी हे मिताली बाय. आतां तुमकां कशें दिसलें पिकनिकेक येवन आयज? आमकां खूब बरें दिसलें. खूब अशीं वर्सां जालीं आमी पयलीं करतालीं पिकनीक पूण हालीं नासली. आतां आमी सगळ्यांनी ठरयलें अशें भोंवून येवया. फक्त घर आनी भुरगीं आनी चूल म्हणटात तशी बेजार येयल्लो घरा. अशीं वयतालीं पूण अशीं एक जावन हालीं ना. आमी पयलीं वयतालीं पूण आज भायर सरया म्हणलें आनी सगळीं आमी मेळोन भायर येयलीं. बरें दिसलें. देवळां भोंवलीं आनी आतां पळय आमी जेवपाक हांगा येयला. मिरामार गार्डना बसला आनी आतां आमी हांगा मिरामार वयतलीं बिचार आनी दोनापाल वयतलीं. खूब बरें दिसलें. खूब बरें दिसलें. हे निकिता बाय आनी हे उज्वल बाय आमगे फेवरेट. आनी हे चेडू निकितालें न्हू गो. नांव कितें गो बाय तुजें? त्रिशा. सांग मुगो. हां, त्रिशा. तुमी फेवरेट गो. हे संगीत बाय, हे विनया बाय, मम्मी
ही आमची बेबी काकी, ही आमची सुनीत मामी, ही आमची शालनबाई आणि ही आमची हिरोईन दामिनी. ही आमची दामिनी बाय. तू कितें सांगपाक सोदता पिकनिके बद्दल? पिकनिके बद्दल आय लायक हांव कितें I सांगूं like सोदतां? picnic. आय लायक I enjoy picnic. आय एन्जॉय ऑल्सो. हय आनी हांवें देवूळ पळयलीं, हय कसलें हेजें आमचें महालक्ष्मीचें देवूळ पळयलें, म्हाळशेचें, आनी मंगेशाचें देवूळ पळयलें. मंगेशाचें देवूळ पळोवन खूब खुशी भोगली आमकां सगळ्यांक. कळ्ळें? बालाजी पळयलो आनी सगळें गार्डन पळयलें आनी गाडयेन आमी इतकी नाचली आनी इतकी बरें एन्जॉय केलें की आमकां खूब खुशी दिसली. जालें मगे? आज जेवली ते सांगले ना. सांग. थंय साकून येवन मागीर आमी बसीन कांपोलार येवन सगळीं एके कडेन बसोन बरी खुशेन एकामेकान कितें हाडलेलें तें एकामेकाक सर्व करून आमी जेवलीं. बरे खुशेन 1-2 वरां लागलीं आनी मागीर बसलीं. परशुरामा पळयलें वचोन, थंय मातशी रावली, आयस्क्रीम खाली आनी हांगा येवन बसलीं पळय. दिपा तुजें देव बरें करूं चड. आनी तुवें आमकां हो टूर कसो एक पिकनीक कशी हाडली आनी आमकां सगळें देवाचें सगळें दर्शन केलें आनी एक मनाची खुशी जाली आनी खूब बरें दिसलें की दुख्ख म्हणजे दिसलें ना आनी बरे भाशेन एन्जॉय केलें. तुका देव चड बरें करूं आनी तुका सुशेग दिवं आनी तूं अशेंच वयर सरो. कॅप खंय गे तुजें? शालनबाई सवका? ना गो, आमी खूब पयलीं येयल्लीं हांगा.
आतां आमची सगळीं देवळां भोंवन जाल्ले कडेन आसा आनी आमचें लास्ट स्पॉट पिकनिकेचें आनीक खूब मजा केली आमी सगल्यांनी आमची गांवची सगळीं फ्रेंड्सांनी सगळीं मजा केली आनीक आमची भुरगीं बीन खूश जालीं तेणी बीन अशें खूब एन्जॉय केलें आमचे बरोबर आनीक पिकनीक काडपाक हें वयाची गरज आसना जी भुरग्यांकच पिकनीक अशें तशेंय आसना तुमी खंयच्याय एजीचेर पिकनिकेक वचपाक शकता मजा करपाक शकता आनी सगळीं गांवची अशीं सगळीं लोक मेळोन अशीं हांसून खेळोन रावपाक शकता आनी आमी वर्साक एकदां पिकनीक काडटात आनी आतां आमची सगळीं स्पॉट जाले कडेन आसा आनी आमी सगळे प्लेसीर वचोन खूब एन्जॉय केलें सगल्यांनी मजा केली आनी तुमकां हो व्हिडिओ कसो दिसलो तें तुमी लायक करा सबस्क्रायब करा आनीक तुमकां हो म्हाजो व्हिडिओ पळयल्ल्या बद्दल खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा हांव आनीक तुमी अशेंच आमकां हो व्हिडिओ पळोवन